जेवकार हांव संदीप पिळगांवकर. सुरवेक पळय आयच्यो हेडलायन. खेळा मैदाना वयलो कोयर उदक स्ट्रीट लायट आनी उदकाच्या प्रश्ना वयल्यान तापली बोरयेची ग्रामसभा. इस्कॉनाच्या प्रकल्पाकूय जालो खर विरोध. गोंयांत आयज फाल्यां वादळी वाऱ्या सयत घालून घेतलो पावस. चडांत चड 32 जाल्यार उण्यांत उणें 22 डिग्री सेल्सियस उरतलें तापमान. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. खेळा मैदानाचेर डंप केल्लो कोयर उदक स्ट्रीट लायट आनी उदकाच्या प्रश्ना वयल्यान आयतार दीस जाल्ली बोरयेची ग्रामसभा बरीच तापली. प्रस्तावीत इस्कॉनाच्या प्रकल्पाकूय ग्रामसभेत खर विरोध जालो. कोयर डंपिंगाचो प्रश्न सद्याक बरोच चर्चेन आसा. कोयर डंप करपा खातीर पंचायतीन कोमुनिदादी कडेन जागेची मागणी केल्ली. जागे खातीर पयशांचो वेव्हार लेगीत जाल्लो, पूण जागो काय अजून मेळोंक ना. ह्या जाग्याचेर आतां भलत्यानच दावो केला. ह्या विशया वयल्यान ग्रामसभेत बोवाळ जालो. तुमचा फाटलो सरपंच आजू जायला कित्याक तूं म्हणटाना फाटले सरपंचानी तो आसलो कोण तरी आसलो पैसे घेना पेमेंट घेना फाटलो सरपंच अजूनही आता पण पेमेंट घेना पंचायतीन आमच्याकडे आमच्या पंचायतीकडे डिस्कस करून हय शिरशिऱ्याक आतां पळयत न्ही जाल्यार शिरशिरेचो एक भाव आहा आमचो ग्रामस्थ आहा. तेणें जशें इशू घातलेलो तो की गेली खूब वर्सां जालीं 20 वर्सां जालीं तांकां तेंगे वाठारान स्ट्रीट लायट ना. थंय रातचे वयतले न्हू जाल्यार ती आतां शिरशिऱ्या अशी एरिया की ती रिलेटेड टू सामको जंगल म्हणल्यार डोंगराक रिलेटेड आहा ती. थंय तुका लायट जाय कित्याक थंय वेगवेगळे तरेची जनावरां थंय लागीं देंवतात जशे गवरेडे आमचे हे आहा लेपर्ड आहा बिबटो वाग आहा थंय. सो अशें ते देंवतात म्हणजे तांकां स्ट्रीट लायट जाय. रातचे वचपाक रस्तो सारको जाय तांकां. जशे खड्डे पडले आहा आनी त्या खड्ड्यांतल्यान वचचें पडटा तांकां रातचे. कित्याक थोडे भुरगे अशे आहा की कामां नायटी आसता ते नायटीक म्हणल्यार 12-1 सेकंड शिफ्टी जर आहली कंपनीन जाल्यार ते रातचे 12-1 पावता. सो तांकां ती लायट सोर्स जाय. दुसरें म्हणल्यार तांकां अजून पर्यंत नळा पायपलायनी घातल्या म्हणटा ते उदकाची पायपलायनी घातल्या पूण तांकां उदक ना. तांकां आयज पर्यंत उदक मेळना म्हणल्यार उदकाची सोर्स तांकां अजूनय तेंचे पंचान आत्तां जर सांगला आन्सर केले तेजेर की आमी अजून टँकरीचे तेंचे पंचान स्पेशली सांगला त्या वाठारांतल्या शिरशिऱ्या म्हणटा त्या वाठारांतल्या जाल्यार तेणी म्हणला की आतां की टँकरीतलें उदक खाता आमी अजून पासून टँकरीतलें उदक खाता. ही आमकां एक दुर्दैवी सामकी वायट गजाल. कित्याक सरकार तुमच्या दारी आहे आमची सरकार म्हणटा की सीएम म्हणटा सरकार तुमच्या दारी कांयच ना. हे फोटींग गजाली जाल्ले आहा सरकार तुमच्या दारी. कित्याक आयज मेन म्हणल्यार लोकांक स्ट्रीट लायट ना उदक ना तांकां जॉब ना अशी परिस्थिती जाल्ली आहा. कोविडा फाटल्यान जॉब तरी सामकी गेल्ले आहा. आयज आमची ग्रामसभा जाली आनी ग्रामसभे आमचे वेगवेगळे इश्यू आशिल्ले. जसो एक इश्यू आयिल्लो आमचो कचऱ्याचो. तो खूब वर्स जाली कचऱ्याचो. तो कचरो आमचो डंप करता हे आमचे ग्राउंड आहा पळय आमचे दोनूच ग्राउंड आहा. एक आमचे वॉर्डान एक ग्राउंड आहा आनी एक हांगा कलमामाळा ग्राउंड आहा. हे ग्राउंडार डंप करताले कचरो. जसो तो कचऱ्याचो इश्यू तो म्हणल्यार डंप करपाक हेंचे कडेन आनी प्लेस ना आनी थंय कोण तरी त्या कचऱ्याक उजो घातलो खंय. सो उजो घातलो म्हणून हांवें तेजेर इश्यू काडलेलो की बाबा तुमी कितें पंचांनी सरपंचांनी कितें FIR केल्या सेक्रेटरीन कोणें आमच्या पंचायतीन तेजेर केस करूं जाय आसली. कोण तो फायंड आउट करूं जाय आसलो. हो एक इश्यू काडला आमी. तसोच तेजेर तेणी आतां मुखार सोल्युशन काडटा म्हणून सांगला कचऱ्याचेर. इस्कॉन प्रोजेक्ट आहा पळय आमचो तो इस्कॉन प्रोजेक्ट आमच्या बोरी गांवांक नाका. कित्याक डिस्ट्रक्शन ऑफ आमचे नेचर एनवायरमेंटा डिस्ट्रक्ट जातले हो. कित्याक तो बरोच जागो 37,000 स्क्वेअर मिटर डोंगराचेर प्लॅटो एरिया झाडां आहा जनावरां आहा. थंय एक मरे पगरतळे म्हणून आहा व्हडले पगरतळे म्हणून आहा कळ्ळें तुका. थंय एक व्हडले पगरतळे आहा. सो ते पगरतळ्याक थंय मरे वेगवेगळी म्हणल्यार तुमकां वेगवेगळी जी तुमकां बोंडला सुद्दां पळोवपाक मेळपाना तशी जनावरां आसा आमची. आमचे डोंगरान जनावरां आहा कळ्ळें तुका.
थंय उदक पिवूंक येता सगळें येता आनी तेंचो सोर्स तो जनावरांचो सोर्स तो मेन म्हणल्यार आनी आमकां थंय आयुर्वेदीक सुद्दां वनस्पती म्हणल्यार झाडांचेर कितें तरी औषध मेळटा हे आमचे सगळे हे सोर्सीस आहा पळय ते व्हरतले आनी तशेंच आमचें डिस्ट्रक्शन ऑफ नेचर जातलें आनी तो आमकां डिस्ट्रक्शन ऑफ नेचर म्हणल्यार अशें की आमच्या डोंगरांनी उदक बीन साडटा आनी फुडें आमकां मुखार सोर्स ती आमची उदकाची म्हणल्यार आमकां सकयल हांगा येत जाल्यार उदक मेळटा लोकांक ते सायडीन एक दामोदरी म्हणून झर आहा ती बंद जाली न्हू जाल्यार त्या कुळगारांतले लोक आहा बरेच एक 20-25 घरां आहा तांकां उदक मेळपाचें बंद जातलें कित्याक आयज पर्यंत तांकां पायपलायनीचें उदक पावलें ना म्हणटकीर तोच एक सोर्स तेंचो. गोवा 365 खातीर बोरयेच्यान कृष्णा नायक. मारना शिवोली पंचायतीची आयतारा ग्रामसभा आशिल्ली पूण पंचायत सचिवाचे गैरहाजेरेक लागून ग्रामसभा रद्द केल्ल्यान थळाव्या लोकांनी नाराजी उक्तायली. भ्रष्टाचार विरोधी पंगडान काल पंचायतीचेर धाड घातिल्ली उपरांत कांय वांगड्यांक चवकशे खातीर आपयल्ले. ग्रामसभा रद्द जाल्ल्यान थळाव्या लोकांनी बोवाळ घातलो. लोकांच्या प्रस्नांक तोंड दिवपाक जमचें ना हे खातीरच ग्रामसभा रद्द केल्ल्याचो आरोपय लोकांनी केलो. येयल्ले आमी ग्रामसभेक येयल्ले आसा सरपंचान सांगले की सेक्रेटरी ना म्हणून येवंक. सेक्रेटरी येवंक ना म्हणून सेक्रेटरी येवंक ना जाल्यार तुमी ग्रामसभा कित्याक म्हणून आपयल्ल्या. ग्रामसभेची माहिती म्हणजे घोषणा केल्ली पंचायतीन. ग्रामपंचायतीची घोषणा केल्ली अनाउन्समेंट केल्लो पंचायतीन सगळे शिवोलीन आनी अनाउन्समेंट केल्लो म्हणून तांकां रेस्पेद दिवन आमी येता. तेंचे कडेन खूब तकल्यो आसात ती सदमातात कितें पंचबोडी सदमाता की आमी शाणी आनी आमकांच देवान शाणपण दिला म्हणून पूण तांकां खबर ना की पंचबोडी पेक्षा 10 पटींनी पब्लिकेची मायंड फुडें आसता म्हणून. पब्लिकेची मायंड हुएवर रिप्रेझेंटेटिव्ह इट मे बी पंच ZP MLA और मिनिस्टर और हुएवर इट मे बी तेंच्या पेक्षा पब्लिकेची मायंड 10 पटीन फुडें आसता हे तांकां खबर नासता म्हणून ताका लागून ती फेल जाता म्हणून फुडें मागीर ती पडटात आनी त्याच्या जाग्यार दुसरो मनीस जाता आनी आमी आतां तें काम करतले. थँक्यू व्हेरी मच. आयज लोकांक सांगल्यान तुमी येया म्हणून 4 दीस जाले तुमी एनाउन्स करतात ग्रामसभा आमी 4 दीस पयलीं तुका हांगर हाडून क्वेश्चन आमचे मांडले 6 क्वेश्चन मांडल्या. आयज क्वेश्चन मांडच्या पयलीं हांगर एकूय पंच ना सरपंच ना सो सेक्रेटरी ना तुमकां तर येवपाचें नासलें जाल्यार पयलींच ताले मारा लोकांक हांगर कित्याक त्रास करतात. कितें बरें केलें आनी तें दाखया तुमी शिवोलेन. इतले पयशे काडटा तुमी ते सोप्याचे म्हणून सांग हेजे तेजे 5 लाखाचे लाख सोप्याचे पयशे काडटा आनी 5 रुपया थंय ते मार्केटा ताका 5 रुपया मोडूंक ना. कितें करून सोदता तुमी तें तरी सांगा. लॉकडावनान तर तुमी कितें केल्यान लॉकडावन लोकांचो गैरफायदो घेवन लॉकडावनाचो पंचायतीन फायदो घेवन आमच्या थंय कितलीं वर्सां जाल्ल्यो वाटो बंद केल्यो खिळ्यो घातल्यो रस्ते 6 मीटर करून उडयले थंय घर एकूय ना. ही पंचायत कामां बरी करता. त्यांक करप्शन म्हणटा ती शिवोलची आनी काल दाखोवन दिला हेंचे रेट मारल्या. येदी व्हडली लस शिवोलकारांक पंचायतीचे रेट मारता आनी हे उगी रावन बंद करून घरा वयता. कितें उरलें शिवोलकारांचे तुमकां दिसता पयलीं आतां सोडा 4च म्हयने उरल्या तुमचे पंचायत न्हय येवपाचे आहा 4च म्हयन्यात ते 9 जाण घरान न्हिदा दुसरे येतले आनी ते बरेच येतले हांगर पण शिवोलकारांक वाटोवपाक येतले आनी हांव त्यांच्या फाटल्यान आसतलो 9 जाणां वांगडा हांव रावचे ना पूण 9 जाणां वांगडा रावतलो कित्याक शिवोली वाटोवंक जाय म्हणून. जेन्ना धांवन वयता हो शेनवारचे आयतारचे तेन्ना इन्स्पेक्शन जाता आनी आतां ताका 2 दीस आहा हांगर पंचायतीक मिटींग आहा म्हणून खबर आहा. काल तरी पेपरार घाला न्हू. गोवा 365 खातीर शिवोलच्यान संदीप कामोलकार. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. आमकां गांव आनी गांवपण सांबाळून दवरपाक जाय तेन्ना मेगा प्रोजेक्ट हाडूं नाकात. थळाव्या लोकांनी बेळसाव ग्रामसभेत मागणी केली. CM ट्रॉफी आयोजीत करतात पूण आमच्या तरणाट्यांक खेळपा खातीर ग्रावंड ना. आमचे भुरगे रस्त्यार खेळटात. आमकां ग्रावंड केन्ना मेळटलो? बेळसाव ग्रामसभेत तरणाट्यांनी प्रस्न उपरासलो. व्हडल्या व्हडल्या प्रकल्पाक लागून गांव काबार जाल्यात. आमच्या गांवात 70 ते 80 घरां आसात. हे मेगा प्रोजेक्ट आयले जाल्यार कितलेशेच प्रश्न उबे रावतले. तेन्ना हे प्रकल्प आमकां नाकात. वेळसाव ग्रामसभेत लोकांनी मागणी केली. तशेंच कांय जाणांनी कोयराच्या प्रकल्पाकय विरोध केलो. आयज आमच्या भुरग्यांक एक धाकटो प्ले ग्रावंड ना. म्हणजे कितें आयज आमचें सरकार म्हणटा सरकार तुमी दारी आनी CM ट्रॉफी अनाउन्स केल्ली आसा पूण आमचे भुरगे खेळटले खंय रस्त्यार. दुसरें म्हणजे आमचे थोडे सर्वीस रोडान थोडे ब्रिज आसात ते ब्रिज सुद्दां मोडलेले आसा. केन्ना एनी टायम कॅज्युअलिटी जावपाक शकता. आयज आमच्या पंचायतीन आमच्या गांवान रस्त्या फाटाडी उदक नाला मारलेले आसा तेंचेर आतां पेवर्स घालपाक जाय. थोड्या जाग्यांचेर तेणें पेवर्स बी घातलेले ना कित्याक तो थोडे जे
टर्न मारतात पळय आमचे गाडी ते व्हेरी इट्स एक्सिडेंटल प्रोन झोन ते थंय जर आमी ते पेवर्स घालना इट कॅन बी अ कॅज्युअलिटी एनी टायम. आयज हे मेगा प्रोजेक्ट येवन आमचे गांवाचे गांव काबार जाल्ले आसा. आयज आमच्या गांवांत फक्त 80-70 घरां आसा. हे प्रोजेक्ट जर येयले आमच्या गांवांत जर आयज एक अपार्टमेंट कमी 40-50 फ्लॅटां आसता. एक फ्लॅट इंटू 2 कर कितले जाले थंय 200 लोक 100 लोक जाले. अहे जर आमी प्रोजेक्ट्स मेगा प्रोजेक्ट्स हाडीत तर आमच्या गांवांत पयलीं उदक मेळना. फर्स्ट ऑफ ऑल गार्बेज व्हडलो वन ऑफ द बीग इश्यू. आयज आमच्या सरकारा कडेन आमचो सादो गार्बेज इश्यू जो हँडल करपाक ना म्हाका दिसता फुडें आनी कितें हँडल करूं शकतले ते. अंडर 15 फायनान्स वॉर्ड मेंबरांनी आपणांगे प्रपोजल दिले आनी आयज मिटिंगेकूय आमी लोकांक सांगिल्लें तेंगे कितें प्रपोजल आहा जाल्यार फॉर डेव्हलपमेंटल वर्क तें डीच म्हणून आनी थोड्यान दिले आनी म्हाजे देखून तांकां आनी दी म्हणलें. अबाउट द MRF इसोरची रेजिडेंट आहाय तेणी थोडे ऑब्जेक्ट केला म्हणल्यार तांकां आमी सांगिलां की तुमगे प्रपोजल कितें ऑब्जेक्शन आहाय ती बरो इन दी विथ द सिग्नेचर्स एंड फोन नंबर्स. वी विल टेक द सिग्नेचर्स एंड फोन नंबर्स एंड प्रोड्यूस टू द हाय कोर्ट बिकॉज हे MRF बांदपाक हायकोर्टाची ऑर्डर आहा. We confirmed to the people who raised these objections that this was a dry garbage shed. Some were under the impression that maybe it would be used for wet waste. The Sarpanch and the Panchayat body confirmed their doubts and said that this was only a dry garbage shed. And we have then, since some of them were still insistent on raising objections, the Panchayat body asked them to give these objections in writing. गोवा 365 खातीर वेळसावच्यान हिरू महाले. भारतात फाटल्या 24 वरांत 10,488 कोरोना केशींची नोंद जाली जाल्यार 313 जाणांक कोरोनाक लागून मरण आयलें. एक्टीव केशींचो आंकडो देंवन 1,22,714 पावलो. लोकांक कोरोनांतल्यान वाटावपा खातीर केंद्र सरकारान सेगीतपणान कोरोना वासिनीकरण मोहीम राबयल्या. आतां मेरेन 1,16,50,55,210 जाणांक कोरोनाचें वासीन तोपलां. केंद्रीय भलायकी मंत्रालयान ही म्हायती दिली. शेनवारा 67,25,970 जाणांक कोरोना वासीन तोपले. इंडियन कावन्सिल ऑफ मेडिकल रिसर्चान ही म्हायती दिली. कोरोनांतल्यान बरे जावप्याचें प्रमाण 98.29% आसा. आतां मेरेन 3,39,22,037 जाण कोरोनांतल्यान बरे जाल्यात जाल्यार 4,65,662 जाणांक कोरोनाक लागून मरण आयलां. ते खेरीज 3,45,10,413 जाणांक कोरोनाचें संक्रमण जालां. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. परतून घेवया एक वेवसायीक विसव. गोंयांत आयज फाल्यां वादळी वाऱ्या सयत पावस हजेरी लायतलो. चडांत चड तापमान 32 जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 22 डिग्री सेल्सियस आसतलें. वाऱ्याचो वेग वराक 40 ते 50 किलोमीटर आसतलो. हो वेग वराक 60 किलोमीटर मेरेन वाडपाक शकता. दर्या खवदळिल्लो आसतलो देखून नुस्तेकारांनी खोल दर्यांत वचचें न्ही. हवामान खात्यान शिटकावणी दिल्या. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आनी गोवा 365च्यो आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv ह्या आमचे वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो. त्या भायर आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकावंट फॉलो करात. कोरोना महामारीच्या काळात घेवया जतनाय, दवरया सोशल डिस्टन्स, वापरुया मास्क आनी सांबाळ्या भलायकी सगळ्यांचीच. मेळ्या परत पळोवपाक गोवा 365. देव बरें करूं.